गोंयच्या आवाजांसान नमस्कार. आयज तुमच्या फुडल्यान आमी एक स्कॅम एक्सपोज करपाचे आसा. This is a repeat of a scam जे 2011-12न जाल्ले, ते आयज रिपीट जाता. तुमी आयकल्लें आसा, एमपीडीए, मोर्मुगांव प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी हांणी एक न्यू ड्राफ्ट ओडीपी म्हूण काडला, ड्राफ्ट आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन. जेन्ना आमी स्टडी करपाक लागले हो ड्राफ्ट ओडीपी 2030 म्हण, तातूंत सडनली आमकां एक एरिया मेवली एअरपोर्टाच्या दुसऱ्या सायडीक, that is towards वाडे मंगोर सायड, शांतीनगर म्हणटा पळय ताचे. व्हडली एक एरिया मार्क केल्ली आसा पार्किंग म्हणून. आमकां मातसो डावट लागलो, इन्व्हेस्टिगेट करपाक लागले. सडनली इन्व्हेस्टिगेट करतना we stumbled upon some facts. जी गोश्ट 2011-12न जाल्ली and the late Chief Minister Shri Manohar पर्रीकारान तेन्ना एक्सपोज केल्ली. तेन्ना ताणें सांगुल्लें की जी पार्किंग एरियाक लागून लँड एक्वायर केल्लो in front of airport, survey number 8 by bar 1, 8/1, ही रातयां तांणी डिनोटिफाय केली सरकारान. तेन्ना ताणें आश्वेशन दिल्लें गोंयच्या लोकांक की तो जिखून येतकूच then revenue minister Shri Jose Philip आनी then MLA Shri Mauvin Godinho हांकां दोगांयकूय जेलीन घालतलो म्हण. कित्याक there is a scam. He property काडून तांणी प्रायवेट प्लेयराक दिल्या. आयज जे बाब पर्रीकारान सांगिल्लें तें आमकां सत दिसता, कित्याक massive construction has taken place, commercial construction. तुमी पळयतले, फ्लॅटाची फ्लॅटां, शॉपाची शॉपां येता एअरपोर्टा फुडल्यान. पार्किंग खंय? पार्किंग ना. जी एरिया पार्किंगाक एक्वायर केल्ली ती गेली प्रायवेट बिल्डराच्या हातान. आयज पार्किंग प्रॉब्लेम आसा, आयज ट्रॅफिक प्रॉब्लेम आसा. सो जें पाप केल्लें मोविन गुदिनान आपणाच्या फायद्याक लागून प्रायवेट प्लेयराक दिवन, तें आयज तो सादोवपाक सोदता, because he is a co-opted member also as MLA of MPDA. आनी ही एरिया थंय मार्क केल्ली आसा शांतीनगर, आनी शांतीनगर लोकांक बाबड्यांक खबर ना. ते आमचे आम सादारण गोंयकार, सगल्यांची घरां मोडपाचीं आसा. आमी तांकां जागृत केल्ले आसा, बट हें स्कॅम एक्सपोज करपाक आमी सगलो प्रयत्न करतले. सगळ्या लोकांक आमी सांगलां, ऑल ओवर गोवा आमी एक्सपोज करतले. आनी हातून आमी एमएलए श्री कार्लोस आल्मेडा, the MLA of Vasco, ताज्या एरियान पडटा हें, वास्कोन पडटा ही प्रॉपर्टी मार्क केल्या पळय ती. Please remove this area. हे तुजे वोटर हा, तुवें तांकां आश्वेशन दिल्लें तूं तांचो सांबाळ करतलो म्हणून, तांचो फुडार पळयतलो. आयज सगल्यांची घरां मोडपाचीं आसा. बाब श्री कार्लोस आल्मेडा, तुका आमी अपील करता, रिक्वेस्ट करता, remove this area. आनी you have to question your colleague and panchayat minister Shri Mauvin Godinho. जे ताणें सांगुल्लें 8-9 वर्सां पयलीं, 70,000, 70,000 स्क्वेअर मिटर खंय ताणें इयर मार्क केल्लें पार्किंग, तें खंय आसा पळय तें तें दाखोवपाचें. आमी तुमकां ही म्हायती दीत रावतले, हें एक्सपोज करीत रावतले. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा.